सो सगळे जाणां हो रोड यूज करता आनी गेल्या फावटी जेन्ना पावसान हो लँडस्लायड जालो तर खूब जाणांक इफेक्ट जालो कित्याक की तांकां हाडूंक म्हणून एकूच वे चालू आसलेलो सो एक्सिडेंट जावपाचो बीन भंय आसलेलो म्हणून आनी कांय ऑप्शन नासलेलें म्हणून सो कितें आसता जेन्ना बीन खंयचें गव्हर्मेंट काम जेन्ना हातीन घेता जो पर्यंत ताका फॉलोअप करना त्या पर्यंत तें सारकें जायना सो हांव आमदाराक आनी फुलतालो बाबाक खरेंच क्रेडीट दिवपाक सोदता हेज्या खातीर कित्याक की फॉलोअप इतलें बरें करून इतलें फास्ट ट्रॅकाक जालें म्हणून कित्याक फुडलो पावस येवच्या पयलीं हेजें सॉल्युशन काडलां कितें आसता खंयचो प्रॉब्लम जाता जाल्यार सॉल्युशन काडपाक इम्पॉर्टंट आसता आनी सॉल्युशन काडलें हेज्या खातीर हांव तांकां वालोर दिता आनी खरेंच बरें काम केल्लेलें आसा आनी हेज्या फुडें बीन अशें जावंक जायना म्हणून तेजें बीन प्रिकॉशन घेतल्या पुरो इतलें आनी सगळें ऑल द बेस्ट म्हणटा बेगीच्या बेगी काम कंप्लीट जावन तांचो एक एक्सपर्ट श्वेतक म्हणून तो आयिल्लो एंड सॉयल टेस्टिंग वॉज डन कोर्स वर टेकन द डिझायन वॉज सबमिटेड टू IIT Guwahati फॉर वेटिंग दे हॅव कम दे हॅव ओकेड इट आनी हें आसा तें आतां हांगा ते क्रॅक आसा ते सॉयल इम्प्रुवमेंट जातले ते नियरली 8-10 meters बोल्ट्स हे करतले शॉर्ट क्रिटिंग वील बी डन दॅट सर्फेस वील बी स्ट्रेंथन मागीर ते जातकूच एन एज फ्रेम वील बी पुट एंड मागीर गॅबियन वॉल येतले 1 meter हाय आनी आमचो हें आसा तो NHI द प्रोजेक्ट डायरेक्टर डजंट डायरेक्टली सुपरवायज द वर्क वी हॅव गॉट अ टीम लीडर ऑफ अ Canadian consultant Lia Associates so Mr. Rani is the team leader he will be doing the nominal supervision and by end of April we will finish the work. What will be the estimate cost of the work? It is around 4.7 crores. 4.7 crores. But बाकीची stretch okay let No, first we are doing this okay because this is very critical. You can see if he has an next pass here पडटले परत here and first we'll do it and that we'll do in phase 2. सेकंडली जायती झाडां जी आहात ती खूप वाडलेली आहेत जी रस्त्यार तिचे तुम्ही No, किती trees the bus is shrubbery किती आसा ते small thing we will do the grubbing that will be in phase 2. Phase 1 is now clear. हे जाल्ले तेन्ना the trees had fallen down. So over crematorium एक Now we have taken care of that. आता किती आसा it is very very critical to थंय पळय हे आसा there. So our experts have come and done the design. Otherwise the thing is to acquire the land and then you know there are graves there and there are 3 cemeteries Hindus crematorium, Christian cemetery, Protestant cemetery and Muslim. So we used our engineering skills not to do. Actually you required that you know to clear up wherever the loose boulders are but we have used our engineering skills and we आता ही बरी गोष्ट आसा थोडे दीस भुरगे हांकां आमच्या नागरिकांका त्रास सोंसपाचो लागलेलो पण आता फुर्तादो साहेबान सांगल्या प्रमाणे एप्रिल एंड पर्यंत हे काम जाता हे पळोवन खूब बरें दिसता आनी हेच्या फुडें अशें जावचें न्हू हेची काळजी आमकां आसतली कारण MLA आमचो सदैव जागृत आसा आनी तो प्रत्येक इनिशिएटीव सगळो फर्स्ट प्रायोरिटी घेवन तो कंप्लीट करता. धन्यवाद. हांवें आमचे एश्युरन्स दिल्लेले आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक सगळ्यांक कितें हे लँडस्लायड ऑन प्रायोरिटी फास्ट ट्रॅकाचेर आमी घेतले म्हणून तेच्या लागून हांव खूब आभारी आसा आमच्या हायवेज ऑथॉरिटीचे स्पेशली फुर्तादो बाबाचे जे हिसपान हे ऑन हेजेर प्रायोरिटीचेर घेवन हे आयज आमचें काम स्टार्ट जालें आसा आनी हे काम स्टार्ट करच्या पयलीं 1 म्हयनो जालो हेजे सॉयल टेस्टिंग चलतालें हे काम फुडें कशें कितले घटसाण उरतलें कित्याक तुमी पळयता जो थंयसर हे सगळे व्हडले व्हडले फातर आसा तेज्या लागून कशें हे करता तेज्या लागून स्पेशल टीम ती बीन IIT टीम आसाम गुवाहाटीची हे हांगा स्टडी करपाक येयले आनी तेंच्या रिपोर्टाचेर हो आयज आमचो फायनलायज जावन हे आतां काम स्टार्ट जाल्लेलें आसा. हे काम जे आसा ते आतां मार्चाच्या 4 तारीख स्टार्ट जाता आनी हांव तुमकां एश्युरन्स दिता विदीन एप्रिलाच्या मिड एप्रील ते एंड एप्रिलाच्या भितर आमी हे काम कंप्लीट करतले विदीन अ पिरियड ऑफ 1.5 months भितर काबार करतले म्हणजे इतले फास्ट ट्रॅकाचेर हेंच्यांनी घेतलेले आसा. खरेंच तांकां हांव एप्रिशिएट करता. तेंची आख्खी टीम आसा जो टीम लिडर तेंचो आसा जो सुपरवायज करतलो हे काम तेवूय हांगा उपस्थित आसा. डिफरंट कंपनीचे ते आसा डिटेलान तुमकां फुर्तादो बाब सांगतले आनी जे हे कार्य आयज करपाक फुडें चल्लेले आसा सगळ्या लोकांच्या मुरगांवच्या लोकांच्या आशिर्वादान घेतलेले आसा. कित्याक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा जेन्ना हे लँडस्लायड जाले तेन्ना खुबशे लोकांक हांगा ह्या रस्त्या वयरसून येवपाक मातशे त्रास जावपाक लागले बट तरी पासून आमी ती 1 वे केली बट हेज्या लागून खुबशे क्रिटिजम केल्लेले आसा. बट आयज खंय तरी लोकांक सांगपाक सोदता हांव जे क्रिटिसायज करताले तांकां जाल्यार बाबा हे बरें कार्य एकूच आख्ख्या गोंया भितर आमची मुरगांवची कॉन्स्टिट्युन्सी फर्स्ट आसतली जेणे बाबा हे काम स्टार्ट केल्लेलें आसा हे लँडस्लायडीचेर.
खंयसरूच अजून पर्यंत जावना गोंयांत जावना आनी तेजें क्रेडीट आमच्या फुर्तो बाबाक दिता.